जेजू तू मुसोराय, जेजू तू म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तू मुसोराय, जेजू तू म्हाका जाय. आर्गां तुका स्तुती तुका, तुका स्तुती तुका, आर्गां तुका स्तुती तुका, तुका स्तुती तुका. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. तुका स्तुती तुका, तुका स्तुती तुका. जेजू तू म्हजो मोग, जेजू तू म्हजो ईण. हालेलुया जेजू तू म्हजो मोग, जेजू तू म्हजो ईण. आर्गां तुका स्तुती तुका, तुका स्तुती तुका, आर्गां तुका स्तुती तुका, तुका स्तुती तुका. जेजू तू मुझे भर, जेजू तू मुझे भर. हालेलुया जेजू तू मुझे भर, जेजू तू मुझे भर.
तुका तुका स्तुती तुका जेजू तू मुझे सा जेजू तू मुझे वा हालेलुया जेसु तू मुझे सा जेसु तू मुझे वा आरता तुका स्तुती तुका तुका स्तुती तुका आरता तुका स्तुती तुका तुका स्तुती तुका Jesus, tomos os bois. Jesus, tomo de dai. Aleluia, Jesus, tomou seu voz. Jesus, tomou de dai. Arganta stuti Tuka, stuti tuka. दाविद्रायन सरस्पराक सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो म्हणून उतार सांगता देवाचें. देखून तुमी तुमच्या आत्मीक दोळ्या मुखार जेजूक दवरा. ह्या घडये ही घडी मात न्ही, आज जावन हर एक घडी आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें.
खरेंच तुमी जेजूक तुमचे सवें मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत येवन बिडार करूंक तुमकांच तुमी तयार केलां वयतर सर्गींचें राज ह्या संवसारांत आसतनाच तुमचें जातलें. आज तें दिरवें कितें म्हणलें, मोती कितें म्हणलें, तुका आनी म्हाका आमकां स्पश्ट कळीत जालां. संवसारांत आसतना ती सर्गींची ग्रेस काय आमी जोडीची आनी ती ग्रेस काय जावन आसा जेजू. ग्रेस्त म्हणलो जेजू दुबळो जालो तुका आनी म्हाका आमकां ग्रेस करच्याक ह्या संवसारांत न्ही. आमी ग्रेस्त दुडवा वरवीं ह्या संवसारी जानवाय वरवीं ह्या पदवे वरवीं ह्या अधिकारा वरवीं आमी ग्रेस्त जायचे देवाच्या सारक्या आनी स्वरुपा वरवीं पवित्रपण भाग्यवंतपण बरेंपण आमचें थंय दिसून येस. ही सरानांतलेली ती दिरवी ह्या दिरव्यांक कला मांडना, कीड खायना, ह्या सोर खान्ना घालिनात आनी दिरवी सदां काळ उरची बाळची दिरवी. देखून जेजूक आमी आमचो करून घेतला तर सदां काळ तो आमचो काल आज सदां सर्वदां जेजू तस्सो म्हणटा देवाचें उतर. आनी त्या दळा आमी येता आमी खंयसर तो आसा थंयसर आमी आसतले हांव ताचे सवें. देखून संवसारांत आसतना तो जायचे तुजो जीव आनी तुजें जिवीत ताणें जायचे तुजो खरो मोग मायपास ताणें जायचे तुजी कुडीची मोती काळजाची आत्म्याची भलायकी तो जायचे तुजें धैर्य आनी भोळ तो जायचे तुका तो जीव दिवचो तो आत्म तुजे थंय तुज्या पयनार यात्रेक पयनार संवसारी पयनार सांगात दिवचो तो एकलोच जायचे. महात्म्य हर एक पटी तो उस्वास काडटाना तुजे भितर तो श्वास वय तो बापातून आयिल्लो तो श्वास म्हणल्यार तुका कळीत जायचे आनी तो श्वास तुजे भितर वचून तुज्या कुडीक जीव आनी जिवाचें रक्षण मेळटा आसतना जेजू तुजे थंय आयिल्ल्या वरी तुका लाभता जिवीत म्हणल्यार तुका समजाची. खरें जेजू तुजे समें आसा जाल्यार खंत म्हणली आसची ना, बेजाराय म्हणली आसची ना, बेंपेरांत म्हणली आसची ना, निराश तूं जावचो नाय, महात्म्य केदिंगच तूं चलवचो नाय. देखून त्या कुरपेन भरलेल्या सतान भरलेल्या जेजूक आमी आमचो करून घेवया. ताजी ती सकत जावं दी आमची सकत, ताची जानवाय जावं दी आमची जानवाय, ताजो मोग जावं दी आमचो मोग, ताजें काळीज जावं दी आमचें काळीज. देखून आमी म्हणटा न्ही की जेजू बोळ्या आनी काळत्या काळजाच्या खर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें म्हणून. महात्म्य तो एकलोसो तुजो म्हजो आमचो रक्षक सोमी सोडवंदार ताचे भायर आनी कोणूच ना. तुजो आनी म्हजो मात्र आनी सगळ्या मनशा कोळाचो सोडवंदार तोच एकलोच तुका आनी म्हाका आमकां दिता पोशण आत्मीक रक्ता सांबाळता चलयता मात्र न्ही तो एकलोच तुका आनी म्हाका आमकां हर एका घडये म्हळ्यार मुखल्या फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावून तुजें आनी म्हजें आमचें जतन घेता. आज तें राज आमी जोडीचे जेजू थंय तें राज येजे तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय आयलें तर उरा जाय निमाना श्वास पर्यंत आनी त्या उपरांत तेंचो राज घेवन आमी वेतले हांव ससनाच्या जिविताक. देखून ह्या घडये त्यास जेजूक आमच्या मनांत, त्यास जेजूक आमच्या काळजांत, त्यास जेजूक आमच्या चिंतनांत उतरांत भोगनांत सगळ्या आमच्या जिणेंत ह्या घडये येवन बिडार करूंक स्वागत करया आनी गावया.
ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು, ಕೃಪಾಕರನೇ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು. ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು, ಕೃಪಾಕರನೇ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು. ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು, ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು. ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು, ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು. ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು, ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು. ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು, ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು. ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು, ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು. ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು, ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು. ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು, ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು. ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ,
ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा नांव जोडलेलो श्रेश्ठ म्हणून वर्तो म्हणून मागणे ग्रेस्त म्हणून पूण जेजूक सरी केल्यार ह्या संवसाराचो कोणूच कितेंच कांयच न्ही केदो व्हडलो रायतो जावं दी केदो व्हडलो धनी तो जावं दी सगळो संवसार जिखल्लो अलेक्झांडर राय म्हणटा न्ही संवसाराक येताना हांव खाली हातांनी आयिल्लो वो संवसार सांडून वेताना खाली हातांनीच हांव येता वय संवसाराक येताना तुवें आनी हांवें आमी कांयच हाडिल्लें ना हो संवसार सांडून वेताना कितें आमकां व्हरूंक जावचें ना पूण संवसाराक येवच्या पयलेंच आमी सोम्या सवें जेजू सवें ताच्या एकवटांत आमी आसले हांव म्हणटा देवाचें उतर आनी त्याच एकवटांत संवसारांत जियेत आसतना आमी आसा तर त्या जेजू सांगाताच ताका घेवन आमी वेतले हांव खंयसर तो आसा थंयसर सर्गींच्या राजांत ससनाच्या जिवितांत वय ताच्या वैभवांत ताचे सवें आसूंक रावूंक जियोंक ताणें आमकां हांगास संवसारांत येवन मनीस जावन ताणें वाट दाखयल्या हें सतकळी जाल्ल्या उपरांत ह्या संवसाराक आमी चिटकाल्या तर ह्या संवसाराक आमी आश येता तर ह्या संवसाराक मातें तेज्या ग्रेस्तकायेक दुडवाक आनी कितें पदवेक अधिकाराक आनी ह्या संवसाराच्या इश्टागाती वरवीं ह्या संवसारांतच आमी शाश्वत म्हणल्या भशेन जियेता तर एक दीस आमी संपूर्ण तरेन नाश जावन वेतल्या आज आमी आयकले जाळान संपडलेल्या माश्टले बरी आसली भाटेन विंचून घालतले आनी ती वायट आसली जावं दी नाकारी आसली जावं दी ती खाण भायर उडयतले म्हणून आनी बरें येतले सर्गीच्या राजाक आनी खोटे वेतले ससनाच्या कॅस्तेक म्हणून आज तुका ह्या संवसारांत जिवन आसतना ह्या संवसार म्हळ्यार शेतांत तूं आसतना गोव जावन जियेताय की नेर जावन जियेताय म्हळ्यार तुका आसता विचार आमच्या भोंवतणी कितलोय नेर आसूं कितल्योय नोलयो आसूं पूण आमी गोव जावन आसा तर वय ह्या गोवाचो माली तोटाचो माली दाखवाल म्हणलो जेजू तुजे सवें आसतना खंयचोच नेर ह्या नोलयो तुका ह्या म्हाका आमकां कितेंच करूंक शकची ना देखून ससनीकाय जाय महात्मी सावकासाय जाय भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास तुका आनी म्हाका आमकां जाय आनी विश्वास भावार्थ भरोसो तुका आनी म्हाका आमकां परत परत जोड दिता देवाचें उतार देखून आयच्या दिसा परत तुज्या मदें आमच्या उडासा काडला जेजू बरी कोणूच ना तो एकलोच वय त्या जेजूक वय सदांच आमचो कन्न घेवया आनी ताच्या एकवटांत रावूंक ताच्या मोगान जियोंक ताच्या उजवाळांत चलोवंक मात्र न्ही तो एकलोच म्हजो देव म्हणून देरान सांगूंक आमी खुशी आनी गावया म्हजो जेजू कितलो बरो Mozo Jesus, kitlo boro. Mozo Jesus, isto boro. Mozo Jesus, kitlo boro. Mozo Jesus, isto boro. Rakhamaka hariye kari. Lakhamaka turpatachi Rakhamaka hariye gari Lakhamaka turpatachi Targaita tachi worry Jesus mozo satanini Mon Santa Jesus Somi Voi Manta Mozo Dali
वळवी जेजूस मोजो सतालिनी म्हूण सांगता हांव जेजूस सोयी वय मानता हांव मोजो धनी Mozo Jesus, kitno स्वाधी धना प्रस वो मौलादी Mozo Jesus, kitno स्वाधी धना प्रस वो मौलादी मोवा प्रस गोरने रोची दुधा प्रास पिता जीवी मोवा प्रास गोडने रुची दुधा प्रास पिता जीवी करगायता ताची वळवी जेजूस मोजो सतालिनी म्हूण सांगता हांव जेजूस सोयी वय मानता हांव मोजो धनी करगायता हांव ताची वळवी जेजूस मोजो सतालिनी म्हूण सांगता हांव जेजूस सोयी वय मानता हांव मोजो धनी Mozo Jesus, kitno सोबी पसरता सो कोण तो वर्णी Mozo Jesus, kitno सोबी पसरता सो कोण तो वर्णी सूर्या प्रास सोस्ता हळदी वैभवता सो दिसता रात्री सूर्या प्रास सोस्ता हळदी वैभवता सो दिसता रात्री करगायता हांव ताची वळवी जेजूस मोजो सतालिनी म्हूण सांगता हांव जेजूस सोयी वय मानता हांव मोजो धनी करगायता हांव ताची वळवी जेजूस मोजो सतालिनी म्हूण सांगता हांव जेजूस सोयी वय मानता हांव मोजो धनी सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचे आतां आमी मागूंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या सर गरजां खातीर आनी कितें आमकां पवित्र आत्मा उगडापें करता ती आत्मीक धेनी आमी जोडच्या खातीर आनी सर आनी की चड आनी चड जेजूक लागीं सरून बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी आसच्या खातीर वय कितें तुमी मागूंक कशी व्हरतात मावनपणी तुमी मागा कितें हांगासर हांव उलो दिता तें तुमकां गरज आसा तर तुमी कालतेपणी उबे रावयेत वय आमची गरज जेजूच्या नांवान बापाक आमी कळीत केल्ल्या नंतर आमी गावया गीत Jesus mozo, Jesus mozo, Jesus mogaso, Jesus mozo, Jesus mozo,
जेजू हांव तुजो, जेजू मोगाचो, जेजू तूं म्हजो. आज आमी आयकलें तें उतार वय तें श्रेश्ठ मोलादीक दिरवें कितें म्हणून तें मोलादीक मोती कितें म्हणलें. सर्गींचें राज वय कोण म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळीत केलां. तें सर्गींचें राज जावन आसा जेजू. वय तें मोलादीक मोती जावन आसा जेजू. तें सर्गींचें दिरवें जावन आसा जेजू. कोण ताका दिरव्या रुपार स्विकार करून कशी व्हरतात. ह्या फुडां वय सर वस्तुप्रास, सर मनशां प्रास, सर जाग्यां प्रास, ह्या सर तरेच्या ह्या संवसारी ग्रेसकाय प्रास चड आनी चड वय म्हजो जेजू म्हाका चड गरजेचो म्हणून कोण स्विकार करून कशी व्हरतात आनी कोण आपणाव कशी व्हरतात ह्या घडी उबे रावात. वय जेजूक सदांच तुमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक आनी ताका तुजी वय ती ग्रेसकाय कळून घेवंक मात न्ही ती ग्रेसकाय संवसारांत आसतनाच आपणावक कोण कशी व्हरतात ह्या घडी उबे रावात. तुमी कुशी वेल्यार पावना हें सत तुमी मानून घेजय. वय म्हाका तूं जाय जेजू. संवसार नाका, संवसाराची इश्टगात म्हाका नाका, ग्रेसकाय म्हाका नाका, दुडू भंगार म्हाका नाका, आसबदीक म्हाका नाका, वय पदवी अधिकार म्हाका नाका, कोणाचोय ह्या संवसारी मनशांचो सांगात म्हाका नाका. वय ह्या दुश्ट्यांत हांव, नश्ट्यांत हांव, अधर्म्यांत हांव, पतक्यांत हांव म्हाका पयस सरोंक जाय आनी तुजे सवें रावंक जाय जेजू. तुका म्हजो करूंक जाय जेजू म्हणून कोण न्ही जाय की कशी व्हरतात तरी ह्या घडी उबे रावात. देवाची कृपा आमी मागया. मात न्ही हें समर्पण आमी करया. आज तावन जेजू म्हजो आनी हांव तुजो म्हणून हें उतार आमी म्हळ्यार पावना सत मानजय. वय जेजूकूत आमी आमचो करून घेजय आनी आमकांच आमी संपूर्ण तरान जेजूच्या हातान घाली जय. घालून कोण कशी व्हरतात आनी जेजू कोण आपणाचो करूंक कशी व्हरतात ह्या घडी उबे रावात. मागया आमी बापा लागीं. वय बापा तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजून आमकां दिल्या. वय संपूर्ण तरान दिल्या, परिपूर्ण तरान तूं कोण म्हणून आमकां कळीत केलां बापा. कित्याक बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय बापाक कोणीच वळखना आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करूंक खुशी व्हरता तांकां मात्र बापा विशयांत कळीत जाता म्हण तुजें उतार सांगता. आज तुज्या पुता जेजून आमकां तुका खरें कनीस जा देवाक वळखूंक आज ताणें वाट दाखयल्या. मात न्ही तें सत संपूर्ण तरान आमकां कळीत केलां बापा. देखून आज तुज्या पुताक आमी आमचो सोमी म्हूण स्विकार करता. मात्र न्ही तो आमचें वर्तें दायज म्हणून आमी स्विकार करता, आमची ग्रेसकाय म्हणून आमी स्विकार करता. वय ताचे थंय मात्र आमकां जिवीत आसा म्हणून आमी स्विकार करता. तो वय आमचो मोग करता म्हणून तो एकलो मात्र आमचे सर पातकां बगसून आमकां परत स्विकार करता म्हणून आज आमी मानून घेता बापा. देखून आज आमचेर हर एकल्याचे तुजो आशिर्वाद घालता आसतना आमचें थंय कितें उणेंपण आसा जाल्यार जायते फावटी आमी उलो दिला, जायते फावटी आमी उतार दिलां बापा, पूण त्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमी चुकल्या चलवल्या. पूण आज वय आज आमी परत खुशी व्हरता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसूंक रावंक जिवंक ताका एकल्याकच आमचो सोमी सोडवणदार स्विकार करून ताका एकल्याकच आमचें दायज करून घेवंक आमची ग्रेसकाय करून घेवंक आमी खुशी व्हरता बापा. देखून आमच्या काळजांत येवन बिडार करून दी, आमच्या मनांत सदांच वय तो एकलोच म्हणलें तें वय सत मानून घेवंक आमकां तुजी जानवाय तूं आमकां दे. मात न्ही आमच्या सगळ्या जिवितांत तोच आमकां खरो इश्ट, बरो इश्ट, नीज इश्ट, पातयेन असो विश्वासी इश्ट म्हणून मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां दी बापा. आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सत मानलेल्या वरी आमचे सगळे खुठा मनस मात न्ही कोणा सरशी आमी वेता, कोणाक ताची वळख आमी दिता, तांकांय तुजे सचिवांची वाट वेगी मुक्ती जावं दी म्हणून त्या जेजूक आमचो करून घेवंक वय आमचे तें आसल्यो सर अडकळ्यो आनी कोणाय तांणी उंच्यो त्यो अडकळ्यो आसा जाल्यार संपूर्ण तरान आमच्या ताण पयस कर बापा. आनी आज तो ताच्या एकवटान तूं आमकां दवर, ताच्या उजवाडान तूं आमकां चलय, ताच्या मोगान तूं आमकां वाडय म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगाचो, जेजू तूं म्हजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगाचो, जेजू तूं म्हजो. सगळीं बसात. सोलोमोन रायान जानवाय मागली परजेक सोलोन व्हरूंक, ती जावन आसली संवसाराची जानवाय. पूण तुका आनी म्हाका आमकां जाय सर्गींची जानवाय. ती जानवाय जावन आसा जेजू म्हणून आमी आयकलें. क्रिस्तस देवाची जानवाय, क्रिस्तस देवाची सकत म्हणून देवाचे उतार सांगता. ती सर्गींची जानवाय आमकां नातल्या वरी आमी पटवण पडुल्ल्या. वय देवाचे उतार सांगता कितून पर्यंत तुमी पटवण पडल्यात. पवित्र पुस्तकाची समजून तुमकां नातलेल्या वरी तुमी पटवण पडल्यात. वय आमी सबार काळतावन त्या पवित्र पुस्तकाची खरी जानवाय नासतना आमी पटवण पडुल्ल्या.
पूण आनीक थोड्यांक संपूर्ण तरान ती जानवाय जोडूंक वय तांकां वाटूंक ती जावना. पूण आज कोण कशी व्हरता तीच जानवाय, सर्गीची जानवाय, पवित्र पुस्तकांतली जानवाय म्हणल्यार जेजूक कोण जानवाय रुपार आपणाक कशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात. ती जानवाय तुमकां राखतली, ती जानवाय तुमकां चलयतली, ती जानवाय तुमकां सर्गीच्या राज्याचे गोठ मिस्तर सतां कळीत करतली. वय ती जानवाय पवित्र पुस्तकांत कितें लिपोवन आसा वय धांपून आसा आनी कोणाक तें उगडापें जावना. ते गुटगी, ती सतांगी, ते मिस्तेरगी, ती जानवाय गी ती जोडूंक कोण कशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात. वय बापा जानवाय तुज्या तावन येता आनी ती तुजे कडेनच आसा. जानवाय नातलेल्यान तुजे कडेन मागास म्हणून तुजे उतार सामका उलो दिता. वय बापा तीस जानवाय जावन ह्या संवसाराक आयलो तुजो पूत जेजू क्रिस्त. तो वाडटा वाडटाना जानवायांनी वाडलो, प्रायांनी वाडलो म्हणटा तुजें उतार. देखून आमी प्रायान वाडल्या बापा, पूण जानवायान आमी वाडोंक ना. पूण ती जानवाय आमच्या तूं वाडय आनी सडय बापा. तुजें उतार आयकल्ल्या वरवीं मात्र न्ही, ती परत परत वाचून नियाळ केल्ल्या वरवीं, नियाळ केल्यार मात पावना. आयकल्ल्या उतार आमी सत मानलेल्या वरवीं, सत मानलेल्या मात पावना. ते आमी जियेल्ल्या वरवीं ती जानवाय आमची जाता म्हणलें तूं आमकां दाखोवन दिताय बापा. देखून ह्या पडा हे आयकल्लें उतार सत मानूंक, सत मानलेलें तें उतार त्या प्रमाणे जियोंक कृपा तूं आमकां दी. आनी त्या वरवीं ती जानवाय आमच्या बुकान बरोवन दवरची न्ही, ती जानवाय आमच्या मतींत आठोवन आमच्या काळजांत बाळगून दवरन त्या जानवाय प्रमाणे तुका मानता तें जिवीत जियोंक तूं आमकां उलो दिता बापा. देखून ह्या स तुज्या भुरग्यांक कोण ती जानवाय जोडूंक आश येतात, ताण येतात, भूक येतात, ह्या सर्वांक त्या पवित्र पुस्तकान कितें आटापून आसा, लिपोवन आसा, दांपून आसा, ती जानवाय बेगीस वय आनीक सडीत मापान, आनीक सडीत मापान, आनीक गुंडायेन जावन पुरो ओपारी द्वारी, ह्या दाखल्यांद्वारी, गणितांद्वारी, ह्या शिकोवणेद्वारी तुज्या सेवकां मुखांतर तांकां तूं कळीत कर आनी तांच्या मारिफात ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं कळीत कर म्हणून बापा. वेता वेताना दीस वेता येताना वय आनी मुखल्या दिसांनी ती जानवाय वाडोवन दी आनी सडोवन दी. आनी त्या जानवाय वरी संपूर्ण तरान कितें तांकां अडकळे आसात, कितें तांकां बांदपास आसात, कितें तांच्या भावार्थाक कुराड मारन वय तो भावार्थ दणोवन आसा तें सक्क तांचे तावन पयस तुजें उतर आयकल्ल्या वरवीं, ती जानवाय तांणी आपणायल्ल्या वरवीं, त्या संदेशा वरवीं तांचो भावार्थ घट जावन थीर जावन तुका एका कार्या निजा देवाक तुज्या पुता जेजू थंय वळखूंक, पवित्र आत्म्याच्या एकवटा वरवीं वय तुका वळखल्ल्यान सवय तो एकवट दवरून जियोंक कितें गरज आसा ह्या स तुज्या भुरग्यांक तें तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगाचो, जेजू तूं म्हजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगाचो, जेजू तूं म्हजो. सगळे बसात. आमी बऱ्या तरेन आयकलां गोव आनी नेर म्हणून. जेजू वळखल्या नंतरय गोवन जावन आसल्या तुज्या भोंवतणी नेर आसा म्हूण तुका बगता जाल्यार ह्या घडये तो नेर संपूर्ण तरान पयस वसायचे. वय खंयचोय नेर तुका अडकळ हाडटा, खंयच्याय रितीन तुका अडकळ हाडटा. दुस्माना रुपार गे, ह्या ताळण्या रुपार गे, आशे रुपार गे, वडण्या रुपार गे, ह्या तुज्या अस्कतकाय रुपार गे, वय वो घोव वट जावंक आनी वय फळ दिवंक कितेंय अडकळ आसा म्हूण तुका बगता तर खंयची ती अडकळ तुका कळीत आसा, खंयची ती वायट संवय म्हणली तुका कळीत आसा, खंयची ती वडणी आशा कितें म्हणलें तुका कळीत आसा, ती तुजें तें आसा तें तुका कळीत आसा, बापाक कळीत आसा, ती तुज्या तावन खाडी जर तर ह्या घडये उबें राव. कंडे जावन तूं कशी व्हरताय तर तोय कशी व्हरता आनी तुज्या तावन ती खाडूंक वय तुज्या भोंवतणी कितें तुका दोसता हांगा येवंक गी, उतार आयकोंक गी, उतार वाचूंक गी, ती आळसाय गी, ती न्हीद गी, ह्या तुज्या राटावळी गी, तुजे इश्ट गी, ह्या सदांचे ते खाम गी, ह्या कितें जालां ह्या संवसारांत, ह्या संवसाराच्या सर वंदवण्यांक तूं वंदा लाय गी, कितें तुका अडकळ हाडटा म्हणल्यार तुका कळीत आसा. मरी हे बरी जेच्या पांया तळा बसूंक वय कोण तुका अडकळ हाडटा, वय गी मारता बरी तूं जिवन आसाय गी, वय ह्या संवसाराच्या राटावळींनी जावं परत तुज्या इश्टा वरवीं गी, कितें ती वय कितें तो नेर आसा तुज्या भोंवतणी तुका संपूर्ण तरान घोव जावन बरें फळ दिवंक ह्या बऱ्या परिसरांत वाडोवंक तुका अडकळ हाडटा. कितें म्हणलें तुका कळीत आसा, तुवें कुशीवरीचे बापा हें म्हजें तावन खाड म्हणून. जेन्ना पेद्रूच्या वय रुपार आयलो तो सैतान जेजूक नाडोवंक, जेजू म्हळ्यार म्हजे सरशिलो पयस सैताना म्हणून. देखून आज तुजो वय वय तूं जेजू मोग करूंक कशें व्हरता ते जेजू सरशी येवंक तूं कशें व्हरता तर खंयच्याय रितीन तुका कोणी अडकळ हाडटा आडयता. त्या भुरग्यांक जेजू सरशी आडयल्या वेळार शिसांनी आडयलें. जेजून म्हळ्यार ल्हान भुरग्यांक म्हणजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडय नाकात म्हणून. तशें तुका हांगासर येवंक, या तुका जेजू सरशी येवंक, तुका मागण्याक येवंक, तुका देवाचें उतर आयकूंक येवंक, या आनी सडा तुका सेवेंत येवंक कितें कोणाची अडकळ आसा जावं पुरो भुरगींच तुका अडकळ हाडटात. तूं भुरग्यांक आयकताय जेजूक आयकताय. आज तुवें आज न्हीद नाही घेवंक आसा.
वय कोण तुका बेश्टयता तांकां आयकोंक जाय की तुवें जेजूक आयकोंक जाय. तुवें आज निर्णय घेवंक आसा. आज तूं निर्णय घेनाय तर त्या भुरग्यांच्या हातांत, ह्या भावाच्या बहिणीच्या, ह्या घोवाच्या बायलेच्या आनी कोणाच्या हातांत तूं सांपडोवन वय जेजूतान तूं पयस गेल्या वेळार जेजू तुका म्हणटालो म्हाका तूं वळखोंक नाय, हांवें तुका वळखाना म्हणटालो. देखून आज तसलें कितेंय आसा दळट कळ्यो ह्या घडी आमच्या तावन हर एकल्यात त्या पयस सरून दे म्हण देवा लागीं आमी मागया जेजूच्या नांवान. वय बापा आमकां तुवें विंचलाय, विंगड दवरलाय, आमी विंचून काडलेली पर्ज रयाळ ह्या जगभर एक पवित्र राष्ट्र काळोखांत आसलेल्या वय, पूण आज तुवें उजवाडा काडलाय. परत काळोखा वचून दिनाका बापा. परत ह्या संवसाराचे गुलाम जावंक आमकां दिनाका बापा. ह्या संवसाराची खंयचीच आशा वडणी, ह्या ताळण्यो, ह्या कोणचोय इश्ट आमकां तुजे तान विंगड खरी ना जावं बापा. मात्र न्ही खंयच्यो अस्कोत्यो आसात जाल्यार, कोण दुस्मान आसात जाल्यार, खंयचो नेर नल्यो आसात तर ह्या भावां भोंवतणी, भयणी भोंवतणी तुका कळीत आसा बापा. त्यो सर अडकळ्यो तांच्या तान पयस कर. बऱ्यांतल्या बऱ्या परिसरांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वळख खाल्ल्या सवय वय ती वाडोवंक त्या वरी फळ दिवचें बरी, यथेश फळ दिवचें बरी. तुवें सांगलें हांवें तुमकां विंचून काडलां, भायर सन वचचें आनी यथेश फळ दिवचें म्हणून. येदो पर्यंत फळ दिवंक आमी सुकल्या तर ह्या फुडां वय तुज्या कृपेन, तुज्या आशिर्वादांनी तूं आमकां भर त्या वरी यथेश फळ दिवंक तूं आमकां फावो कर बापा. वय कितें आमचें तें आलसाय आसा जाल्यार पयस कर. आमचें तें अस्कत काय आसा तें पयस कर. खंयचे फातकाचे वडण्यो समय आसत जाल्यार आमचें ताण पयस कर बापा. आनी सुटसुड्यान उर्बेन उमेदीन व्हरत्या मोगान आमचें जिवीत तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर समर्पीत करूंक वय तुजी कृपा मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Jesus tu mozo, Jesus how tu Jesus mogaso, Jesus tu mozo, Jesus tu mozo, Jesus how tu Jesus mogaso, Jesus tu mozo. सगळीं बसात फाटल्या दिसांनी, फाटल्या जिवितान जावंक पुरो अनवरां, अवघडां, अपाय ह्या तुज्या जिवितान जाल्ली ती घडितां त्या वरवीं तुजो भावार्थ दंडळ्ळा जावंक पुरो. तो तुजो भावार्थ दंडळ्ळ्या वरवीं, तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टां वरवीं, तुका जाल्ल्या नश्टा वरवीं ह्या तुवें जावं पुरो तुज्या जिवितांत कोणाक बरें केल्लें तांचे जावन तुका विश्वासघात जाला तर जावं पुरो देवाचें शीन उलोवन म्हणल्या बरी, देवातान पयस सरिल्लें तर वय तशें तुज्या जिवितांत घडलां तर आज देवाच्या उतरान आमकां सांगलां जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा तें आमच्या बऱ्याकच म्हणून आज तुका आनी म्हाका आमकां तें कळीस जालां. तुम्ही ह्या फुडें कितेंय जाल्यार हांव म्हज्या जेजूक सांगूंक वचना, हांव वेचिना म्हणून कोण निर्णय घेता खुशी व्हरता उबे रावात. ह्या फुडें कितेंय जावं दी म्हज्या जिवितांत म्हज्या जेजूक हांव सोडून सांडून वचना म्हणून कोण आज कश्ट येवन दिता, पिडा शिडा येवन दिता, कितेंय जावं दी म्हज्या भोंवतणी म्हज्या भावार्थान हांव दंडळचो ना, दंडळचें ना म्हणून आज कोण निर्णय घेवंक आज घेवंक खुशी व्हरता तर उबे रावात ह्या घडये. कित्याक म्हळ्यार सभा जाणांचो भावार्थ दंडळटा कश्टा वेळार, आकांता वेळार, पिडे शिड्या वेळार, दुस्मानांनी तांकां वय तांकां इजा दिल्ल्या वेळार, मात्र न्ही ह्या संवसारांत सलवणी आयिल्ल्या वेळार, निरासपण भोगिल्ल्या वेळार, ह्या पातकांत आमी पडिल्ल्या वेळार आमी आमचो भावार्थ सांडटा. पूण ह्या फुडां तशें जावंचो ना, जावंक सोडचो ना म्हणून कोण खुशी व्हरतात तर उबे रावात. कित्याक ताची कृपा नासतना आमी तें खंडीत जावन आमकां जिवंक जायना. कित्याक पावला की एक कांटो ताका दोसतालो, परत परत ताणें मागलें वो म्हजे थंय खाडसो मी हांव म्हणून, पूण जेजू सांगलें हांव खाडीना पूण म्हजी कृपा हांव तुका बसयतां. म्हजी कृपाच तुका आसल्या पुरो. कितले कश्ट येवन दिते, ह्या कितें वादळ उठोवन दित त्या म्हज्या कृपे वरीन तूं दृढ रावतलो, थीर रावतलो म्हण जोशुआ की तेंच सांगलें भियेनाका, थीर राव, दृढ राव. वय वय धर्मशास्त्र तुज्या वंटान सदांच आसो न्ही, ते वास त्या प्रमाणे जिये आनी भियेनाका. वय तूं जशें हांव म्हज्या सवय आसलो तुज्या सवय हांव आसतलो म्हण सरस्परा देवान जोशुआक धैर्य दिलें. तेंच धैर्य देव तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक खुशी व्हरता. तर ह्या घडये वय बापा ह्या फुडां तुका आमी वळखलें हांव देखून वय आमच्या आखांता वेळार, कश्टा वेळार आमच्या भावार्थान तुका उलो मारूंक तुवें आमकां वय वाट उक्ती केल्याय. उलो मारता ना ताका तूं आयकताय म्हळें, वायटा विज्ञानांतलो तांकां निवारता म्हण, लांबावक दिवन तांकां दादोशी करताय म्हळें बापा. देखून ह्या फुडें आमचो भावार्थ आमी वय सांडिनासतना, भावार्थांत आमी धंडळा नासतना ह्या फुडें कितेंय जावं दी, कसलें अवघड, कसलें वय अनवार येवन दी, विघ्न येवन दी, पिडा शिडा येवन दी, दुस्मान येवन दी, आमच्या भोंवतणी कोणी येवन आमच्या भावार्थाची परीक्षा करून पळोवन दी, पूण आमच्या भावार्थांत आमकां दंडळोवंक दिनाका बापा. वय तुज्या उतरांचेर आमचो भावार्थ मात्र तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमचे भावार्थ दवरन वय
सांग पावला बरी जियेल्या रे सोम्या खातीर, मेल्या रे सोम्या खातीर हांव जियेता, या मरता म्हज्या सोम्या सत्तो म्हणल्या बरी. तोच भावार्थ आमी उसारूंक जास्त कृपाने आदरणी आशिर्वाद आमकां सर्वांकून दी बापा. केदिंगस आमी आमच्या भावार्थांत धडाळान अशें, आमच्या विश्वासपणांत आमी फाटीं सरान अशें, प्रामाणीकपणान वय नीत आदारून सत म्हणून घेवन जिवंक कितें गरज आसा तें सकट ह्या सत तुज्या भुरग्यांक तो फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Jesus famoso, Jesus ratoso, Jesus mogaso, Jesus famoso, Jesus famoso, Jesus ratoso, Jesus mogaso, Jesus famoso. सगळे बसात. देवाचे उतार तुका म्हाका आमकां आज उलो दिता. सदां तुमी पयल्ले देवाचे राज आनी ताची खुशी. कोण देवाचे राज सोदून ताची खुशी पाळूंक खंडीत खुशी व्हरता तर उबे रावा. वय देवाचे राज म्हाका जोडूंक जाय, देवाची खुशी म्हाका पाळूंक जाय म्हणून कोण निजायकी खुशी व्हरता तर उबे रावा. कित्याक आमच्या सक्त्यान आमी ती खुशी पाळूंक जायना, ताची कृपा नासतना, ताजो आदार नासतना, ताजो आशिर्वाद नासतना, ताजो सांगात नासतना जायना. देखून आज वय सोम्या तुजी खुशी हांव पाळटलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुज्या उतरांक हांव साक्ष दितलो. मात्र न्ही तूं एकलोच करो देव, नीज देव म्हणून सगळ्या संवसारात धैर्यान परगट करतलो की तें जावं कोणी जावन वय खंयच्या जाग्यार जाल्यार वय ह्या सताक हांव साक्ष दितलो म्हणून कोण साक्ष दिवंक खुशी व्हरता तर उबे रावात. वय बापा तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां सर्गीचे राज जोड दिलाय. तुजी खुशी कितें म्हणलें तुवें आमकां कळीत केल्याय. मात न्ही तुज्या उतरां वरवीं तुज्या सचींची वाट तुवें आमकां उक्ती केल्याय आनी ताजें उतार सत म्हणलें तुवें रुजू केलाय आनी तें उतार पाळल्यार आमकां जिवीत मेळटा म्हणलें तुवें आमकां तें दाखोवन दिलाय. वय बापा आज तुज्या पुता जेजू तें जिवीत आमी जोडी जाय, ताणें दाखयली ती वाट आमी चलात जाय. मात न्ही तें जिवीत आमी जोडून वय ते उतार आमी सत म्हणून मानून घेवन त्या वाटेन चलल्या वरी तुजे सशी येवन आमी फावा जाय. देखून तुज्या सर्गीच्या राजांत आमी आसचे खातीर संवसारांत आसतनाच ते राज जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय बापा. तुजी खुशी तुज्या उतरां मुखांत, तुज्या सेवकां मुखांत तूं आमकां कळीत करता आसतना खालतेपणी ती स्विकार करूंक आमकां कृपा दी बापा. मात न्ही तुज्या खुशे खालतीमान घाल्ल्या वरवीं वय कितेंय जाल्यार तूंच आमकां रक्ताने सांबाळटा, तुजो आदर आशिर्वाद कृपा तूं आमकां दिताय म्हणून वय त्या धड भावार्थान थीर भावार्थान जिवंक कितें गरज आसा तें सकट तूं आमकां फावो कर बापा. हांगा आसल्या सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमकां तूं एकवटीत दवर भावार्थान वर्षां फातीं विश्वासपणांत तुज्या पवित्र आत्म्या द्वारी बापा सवय पुता सवय वय आमचो एकवट तूं घट कर, थेर कर आनी तुज्या राजान संवसारांत आसतनाच जिवंक तूं आमकां फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Jesus famoso, Jesus ratoso, Jesus mogaso, Jesus famoso, Jesus famoso, Jesus ratoso, Jesus mogaso, Jesus famoso. सगळीं बसात. तुमच्या वैयक्तीक आत्मीक वाडावळे खातीर, तुमच्या वैयक्तीक आत्मीक वाडावळे खातीर मागोवंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. आत्मीक वाडावळ आत्म्यान बरा जाय, देवाच्या कृपेन बरा जाय, देवाच्या देण्यानी बरा जाय, त्या सर्गीच्या जानव्यान बरा जाय. कशें जेजू तें संपून काय आसली ती संपून काय जोडचे खातीर वय दीस वेतान आनी मुखार देवाच्या वता सत बांदलेल्या वरवीं, देवाच्या उतार आनी की चड आनी चड नियाळ केल्ल्या वरवीं, ध्यान केल्ल्या वरवीं, वाचल्या वरवीं, ते स्विकार केल्ल्या वरवीं आनी की चड आनी चड म्हणजे आत्मीक वाडावळेंत ती भरती म्हणटा आमी. भावार्थाची भरती, बोरवशाची भरती, विश्वासपणाची भरती, प्रामाणिकपणाची भरती, नितीवंतपणाची भरती, मोगाची भरती आमच्या तें हे जे वाड आसय त्या खातीर कोण खुशी व्हरतात वय ह्या आत्मीक वाडावळेंत हांवें दिसान दीस हांवें म्हाका अशें बघा जाय की हांव हर एक दीस लागीं आसा म्हज्या सोम्याक, हांव आसा लागीं म्हज्या सरस्प्रा बापाक, हांव आसा लागीं म्हज्या सर्गीच्या त्या राजाक म्हणलें तें चिंताप तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येजय ही जावन आसा आत्मीक वाडावळ. आत्म तुका वय उर्बेस्त करता, आत्म तुका धैर्यादी करता, आत्म तुका ह्या संवसाराचो करिना, आत्म तुका देवाचो भुरगो करता, आत्म तुका बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय एकवट येता. मात्र न्ही कोण ताचे सवय एकवटला तांचे सवय तुका म्हाका आमकां एकवट येता. त्याच पवित्र आत्म्याक वय ध्यान्या रुपार जोडूंक आनी त्या वरी आमच्या आत्मीक वाडावळेंत त्याच आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे आनी की चड आनी चड सदां मिसर गोट जाना जावन देवाक बापाक पुता पवित्र आत्म्याक लागीं सरूंक आमी करपा मागता. वय बापा वय तुवें बसयलाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र ताजो मोग करतल्यांक, ताजे उपादेश पाळटल्यांक तुवें बसयला एक मजतदार, पाराक्लेत, पवित्र आत्मो जिने सांगाती जावन आमच्या सांगाता सदां काळ आसच्याक, आमकां चलोवच्याक वय आमकां प्रेरण दिवच्याक, कितें तूं खुशी व्हरता तेंच आमकां कळीत करच्याक. तसो पवित्र आत्मो आमचें तें हर एकल्या तें ह्या घडये येवन बिडार कर
दवरून संपूर्ण तरान वयचो मी तुझ्या राजाचे गुडसता मिस्तर आमकां कळीत कसता आसतना तुजें योजन कितें म्हणलें आमकां कळीत कर आमच्या आत्मीक जिणेंत वय कशें तुजो पोत जेजू क्रिस्त आयबावेन कथावीन निर्दोशी निष्कळंक पातकावीन आणि संपूर्ण तरा पवित्रपणे भगवंतपणे तो जियेलो मनीस जावन त्याच जिवितांत त्याच पवित्रपणांत भगवंतपणांत आमकां वाडोवंक तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत कृपा आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी बापा ह्या सगळी आनी चड आनी चड आमकां तूं उर्बेस्त कर पवित्र आत्म्याचे प्रेरान तूं आमकां दी कितें तुजो पवित्र आत्मा आमकां वैकळीत करता तुजें योजन तुजी खुशी मात्र न्ही आनी चड आनी चड आमी आमच्या भक्तींत आमच्या विश्वासपणांत आमच्या प्रामाणीकपणांत कितले आमी आनी चड आनी चड दीस वेताना वय तुका मानवाची जिणी जिवंक आसा ती आमकां कळीत कर बापा आनी त्या वरवीं वय संपूर्ण तरा संवसारांत आसतनाच वय आत्मीक संतोश जोडूंक तूं आमकां फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Jesus domoso, Jesus tuso, Jesus mogaso, Jesus domoso, Jesus domoso, Jesus tuso, Jesus mogaso, Jesus domoso. सगळे बसात कोण आतां कुशी व्हरतात मागोंक तुमच्या कुटुंबा खातीर तुजें कुटाम तुज्या पतीने सगळें भुरग्यां सगळें एकवटीत जावन जिवंक भक्तींत भावार्थान जिवंक मोगा माईपासान जिवंक शांती समाधानान जिवंक उजवाडान जिवंक वय जोशुआच्या कुटुंबा बरी देवाक मानवाल्लें कुटाम जावं खऱ्या निजा देवा वळखून जिवंक कोण ती तुमी तुमच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक खुशी व्हरता तुमच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक खुशी व्हरता उबे रावात तुमकां सांगात घेवन वय हांव हें मागोवंक खुशी व्हरता हर एका कुटुंबांत आज वय जेजून ये जाय जेजून रावा जाय आनी कुटुंबाच्या सहसान्यांक ताणें एकवटीत करी जाय म्हणून काळो कसलो धांवडाय जाय वय कोणा ते भावार्थान तांकां भावार्थ हाडी जाय कोण आवय बापाय तांकां पयस सरल्यान तांकां आवय बापायच्या सांगाता रावूंक तांकां वाट उक्ती जाय जे कोण आवय बापायक अविधेय जावन आसा ते आपणांत आनी विधेयपणान जिये जाय मात न्ही कोणा ते कालतेपण ना सादेपण ना बळेपण ना वय तांचें तें बेगीनच तें सादेपण बळेपण कालतेपण हे जाय कोणा तें घर वांका राग हगे मोसर या हांव म्हज्या म्हाका म्हणलें चिंता पासता तर तें तांचे पयस सराचे कुटुंबांत नाही एका मौनाची जायचे वय एक कुटाम समर्पित जाल्लें कुटाम देवाक मानवाल्लें कुटाम मातने देवाचो मोग करचें कुटाम देवाची वडवीक उलोवचें कुटाम देवाची स्तुती करचें कुटाम देवाचें आराधन करचें कुटाम देवाचो अशें धांवून येवचें कुटाम मातने भुरग्यां ते ल्हान आसतनाच भुरगो जेजू कसो देवळांत आसलो 12 वर्सांच्या प्रायरच वय शास्त्रा मध्ये बसून तांकां सवालां घालतालो आनी तांच्या सवाला जापीक तो वय सवालांक तो जापी दितालो त्या प्रमाणे तुमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांनी तुज्या भुरग्यांनी तशेंच सहसान्यांनी वय ह्या पवित्र पुस्तकांतल्या जानव्यान भरा जाय आनी जेजूक एकल्याकच वय पयलो स्थान मान देवन वर्तें दायज म्हणून स्विकार करी जाय म्हणून ह्या घडी आतां आमी मागोवंक वता वय बापा ही सर कुटुंबां आज तुज्या हातांत आमी दवरता हर एक कुटाम तुका जावन दी मोगाचें कुटाम बापा ह्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्याक तुजी खरी वळख तांकां लाभून दी बापा तुजे पद जेजू क्रिस्ता समीम स्विकार करूंक तांकां तूं वाट दाखय बापा एका मौनाचीन ती जावन एका काळजाचीन जावन एक भावार्थान ती एक जावन देत बरोवशान फातीन विश्वासपणान ती एक जावन दी तांच्या समर्पणान ती एक जावन दी तांच्या सेवेन ती एक जावन देत तांच्या मोगान ती एक जावन देत वय तांच्या काळतेपणान बळेपणान सादेपणान मान ती एक जावन देत बापा ह्या सर कुटुंबांनी तुजो उजवाड तुमकां आसा तर काळोख धांवडे आसा तर कोणाची कितेंय उणेपण थंय खाण उडे कितें अस्कत आसा ती संपूर्ण तरान नाश करून उडे आनी सगळ्या कुटुंबाक तूं एकवटीत कर बापा तुज्या पवित्र आत्म्या द्वारे तुजे सवें आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सवें ही सगळीं कुटुंबां एकवटीत जावन दी बापा तुजे सवें ती एकवटल्यार हांगाय आमी एकामेका सवें एकवटांत येवंक तूं आमकां वाट दाखयता देखून ह्या सर तुज्या कुटुंबाक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तसो पवित्र आत्मा एकवटीत दवरून कितें तुका मानता महिमा हाडटा तेंचो जिवीत जिवंक तांकां कृपाने आदर आनी आशिर्वाद दी म्हणून मागता बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Jesus domoso, Jesus tuso, Jesus mogaso, Jesus domoso, Jesus domoso, Jesus tuso, Jesus mogaso, Jesus domoso. सगळें बसात आतां आमी मागोवंक वेता तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर मात्रणे आसतना हांगासर आनी सगळ्यान सुवार्ता भोरान जोरान परगट जावन जायत्यांक जेजूची खरी वळख जावचे खातीर येवच्या म्हयन्यान जावच्या त्या वाड्यावाळीच्या रेतेन जायत
एकट्याक येवंक आनी तांचो भाग घेवंक देवान फावो करचे खातीर, कोण दुबळीं धाकटीं आसा तांकां दिसपडटो ग्रास सोडूंक देवान वाट दाखोवच्या खातीर, कोण वय शिकचीं भुरगीं आसात वय तांचे खातीर आमी मागोवंक येता. आनी तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर खंयच्या ह्या इराद्यां खातीर कोण मागोवंक कुशी व्हरतात उबे रावात. वय घरदार नातल्यांक बेगीस बऱ्यांतले बरेंक वय सादें तरी वय घर रावंक तांकां फावो जावं दी म्हणून, भुरग्यांचे देणे नातल्यांक भुरग्यांचे देणे बेगीस जेजूच्या नांवान बाप तांकां फावो करून दी म्हणून, काम नातलेल्यांक तांचो दिसपडटो ग्रास जोडूंक काम मेळोवन दी म्हणून, कोण पयनार आसा तांचे पयन सुरक्षीत जावं दी म्हणून, कोण वय शिकपांत आसात शिकोवन आसात तांकां ह्या संवसाराच्या जानवां सर्गींची जानवां लाभोवन दी म्हणून, कोण देवातान पयस गेल्यात तो वेचीक पूत फाटीं आयिल्ल्या बरी जेजूशी तांकां फाटीं येवची वाट देव बेगीस दाखोवन दी म्हणून, कोण पातकांत आसा ती पातकांत सांडून जेजूच्या मोगांत येवंक उजवाडान जिवंक तांकां देव फावो करून दी म्हणून, आनी कोण खंयच्या कश्टांत आसा ते कश्ट परिहार जावं दी म्हणून, तुमच्या कुटुंबांत या खंयसर कोण पिडेस्त आसा अंतुळणार आसा या आस्पत्रेंत आसा या हांगा आयिल्लीं आसा तर ती सर पिडा जेजूच्या नांवान संपूर्ण तरान घुवन जावं दी म्हणून, मागणी कोण सेवेंत आसा तांची उर्बा उमेद आनी वाडोवन आनी सोडोवन दी म्हणून, आनी कोण सेवेंत येवंक कुशी व्हरता तांकां बेगीस या एका ना एका सेवेंत भरती जावंक देव तांकां वाट दाखोवन दी म्हणून, महात्मे हांगासर आमचें तें कितें उणें पोन आसा जाल्यार तें संपूर्ण तरान आमचें तावन पयस सरोन दी म्हणून, खंयचोय खाळोक आमकां दोसता जाल्यार तो चाळोक सगळो खाळोक नपयन जावं दी म्हणून, खंयचो दुस्मान कोणाक दोसता जाल्यार तो दुस्मान आजत तांचे तावन पयस सरोन दी म्हणून, कोणी रिणांत आसा जाल्यार तें रीण बेगीन फारीक जावं दी म्हणून, कोणें लोन काडलां तें लोन फारीक करूंक तांकां वाट उक्ती जावं दी म्हणून, महात्णी हांगासर कोण भियेल्यांत कावजेल्यांत तांकां आसा तांकां धैर्य बळ भलायकी लाभोवन दी म्हणून, ह्या घडये कितें तुमी मागोवंक कुशी व्हरता तुमचे खातीर हेरां खातीर ह्या सर गरजां खातीर बापा ही सर खालती मागणी तुका कळीत आसात, कोण कितें मागता तुका सगळें आमच्या अंतस्करणाची वय भोगनां तुका कळीत आसा, आमच्या मतींतली चिंतनां तुका कळीत आसा, आमी उसाच्या पयलेंच तुका ती कळीत आसात बापा, तुजी खुशी वयता तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमकां कितें जाय त्या वरवीं आनी चडान सर तुका लागीं सरोंक तुका महिमा दिवंक तुजी खुशी पाळोवंक आनी चडान सर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक धैर्यान प्रकट करूं, कोणाक कितें जाय आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कितें गरज आसा ह्या सर तुज्या भुरग्यांक वय तांकां गरजेचें सकट तुज्या नांवान तूं तांकां फावो कर बापा, मर्जेचें आमकां कांयच नाका वय आमकां ग्रेस कांय नाका आमकां दुबळी कांय नाका, कित्याक ह्या संवसारी जिवितांत जियेत आसतना तुजी वळख जाय मागणी तुका वळखल्या सवय आमचो संबंद आमी दवरूंक जाय, हर एकल्या सवय शांती समाधानान आमकां जिवंक जाय, ह्या खातीर कितें गरज आसा तें सकट तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आम्हा सर्वांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Jesus mozo, Jesus hatuzo, Jesus mogaso, Jesus mozo, Jesus mozo, Jesus hatuzo, Jesus mogaso, Jesus mozo. सगळे आमी देमी घाले आमचेर आनी आमी मागिल्ल्या सर गरजांचेर त्या सवांचेर विनवणेचेर देव आपलो आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागया आनी गावया. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता आतां सदा तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसना तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसना. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सर्वोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवरी एकल्याचेर कोणाचो उडास कानात आमी मागलें तांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणींचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. हसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वळखा. Hallelujah, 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 hallelujah.